एसटीच्या रिजर्वेशनाच्या संदर्भात भारतीय जनता पार्टीची भूमिका ठाम आसा आणि तांकां रिजर्वेशन मेळपाक जाय ह्या भुमिकेच्यान पयर कोर कमिटीचे मिटिंगेनी आमचो थंय तसो ठरावय जालो. ताजे नंतर ती प्रक्रिया फास्ट जावपाक जाय म्हणून हांगसरले थळावे इलेक्शन जे कमिशन आसा तांचे कडेन एक डेलिगेशन आसा तें दिवन तांकां मेमोरंडम दिलो. तो मेमोरंडम तांणी दिल्ली धाडूंक जाय इलेक्शन कमिशनाक की ती प्रक्रिया जी आसा ती प्रक्रिया बी जावची. त्याच बरोबर मुख्यमंत्री आणि आमी दिल्ली वचून माननीय अमित शाहजी हांची भेट घेवप हें ठरलें. पण काही कामाच्या हातून ते आमची काल आमची ती भेट आसा ती तहकूब जाली आणि ती आतां फुडें येणाऱ्या ह्या म्हयन्यान केन्ना तरी जातली. आणि एकंदर हो जो विशय जो आसा तो विशय तांच्या रिजर्वेशनाच्या संदर्भान आसा. ताजेर मागीर सरकारान योग्य ही भुमिका घेवप इतले पर्यंत ठरलें आसा आनी त्या प्रक्रियेंतल्यान आमी फुडें वतले. हेचेर कितें हो सगळो निर्णय मुख्यमंत्र्याचो. तातूंत कॅबिनेटाक घेवप कॅबिनेटाक कोणाक दिवप ना दिवप हे सगळे निर्णय मुख्यमंत्री स्वता घेता कारण ताचो अधिकार तो. ताजेर पार्टी म्हणून तशें आमचो कांय तुम्ही एक स्पॉट उरला कितें सुचयलां एक स्पॉट उरला तुमी कितें सुचयलां ना पार्टी ज्या अर्थान उलोवणी जाल्या मुख्यमंत्र्यान त्या अर्थान ताजेर सरकार निर्णय मुख्यमंत्र्यान निर्णय घेवपाचो. फातोर्डा सद्यासाठी सेंट्रिकल आसा गोंयच्या पॉलिटिक्सान तर 3 अध्यक्ष जाले. एक सगळे तशे कॉम्पिटंटूय आसा काम करीत आसा आणि गोंयचे खातीरच करतात. सो फातोर्डा सेंट्रीक असो म्हणून वेगळो कांय विशय आसा ते दामबाब बशिल्लो दामबाबाक रोखीन चलता सगळें. काँग्रेस म्हणटा आमी 21 सीट काडून फुडली गव्हर्मेंट करतले तुमकां भायर मारतले 15 वर्सां करप्शन वाडना हें करून लोकांचें सरकार करतलें. जेन्ना तूं सरकार जेन्ना चलयता तेन्ना तूं बरोबर तुज्या शोल्डराचेर थोडे लायबिलिटीज आसा ते घेवन वचचेच पडटा. कारण एकल्याचें बरें जाता जाल्यार एकल्याचें बरें जायना. काही गोश्टी जर आमकां जर त्यो सुदारपाक जाय जाल्यार आमी ते जरूर सुदारतले. तातूंतल्यान मार्ग काडून आमी फुडें वतले. पण ह्या सरकारान डबल इंजीन सरकार आणि केंद्रान आशिल्लें सरकार ह्या ज्या तरेन आमकां आतां पर्यंत दिल्लो निधी आणि काँग्रेसीन केल्ली जी फाटल्या अनेक वर्सांची फटिंगपणां आसतलीं स्कॅम्स आसतले आणि त्याच बरोबर तांचे भितरलें जें कितें चल्लां तांचे भितर तातूंत म्हाका उलोवपाचें कांय अधिकार ना आनी हांव ताजेर उलयकी ना. पण काँग्रेस कितें ती सगळ्या लोकांक खबर आसा. लोक ताजेर उलयतात ती फॅक्टरी काय कितें आमकां कांयच खबर ना. पण ह्या सगळ्या संदर्भांतल्यान एक की पयरचे जिल्ला पंचायतीचें इलेक्शन जालें त्याय वेळाचेर विशय आशिल्ले पण जिल्हा पंचायत आमी पूर्णपणे जिखले कारण लोकांक भारतीय जनता पार्टीचेर विश्वास आसा. कदाचित आमचे कडेन जर समजा काही प्रमाणान काही कार्यकर्त्यांच्या संदर्भात काही निर्णय चुकीचे जावन म्हणजे एक जर चूक आसा पण आमकां -1 किंवा -10 म्हणत पण काँग्रेसीक -90 म्हणटले कळ्ळें. म्हणजे दगडा पेक्षा वीट मऊ. आणि म्हणून भारतीय जनता पार्टी बाकीच्या हातूनय भितर आसा. विरोध करपाच्या वेळाचेर CCPचे व्हडले सगळे विरोध केल्ले आसा. थोडी काँग्रेसीनच आयजय परत रिपीट करता अंडरलायन हांव ही सगळी बियां काँग्रेसीनच रयल्या आनी त्याचीच फळां ते खातात. आणि म्हणून आयज पळय कोण थोडे बाहुबली जाले आसतले कोण आनी कितें जाले आसतले आणि म्हणून ते राजकीय हातूंत भितर जे सगळे नासता आसतले ते कोणाचे नाडाचेर. भारतीय जनता पार्टीचें पयले दिसाच्यान तत्व आसा ताका हांव साक्षी आसा. जांचे बरोबर मनोहर पर्रीकारा सारके दिग्गज लिडर आर्लेकर आसतलो पार्सेकर आसतलो अशे अनेक जे लिडर जे आसा तांच्या ह्या बऱ्या लिडरांच्या मांदियाळीन भितर हांवूय एक तांचे बरोबर काम करून फुडें सरला. तांचीच विचारसरणी आमी फुडें व्हरतात. आनी म्हणून आमकां याद येता न्ही कोण तरी फाटलो भाई कित्याक याद येता तर आमकां मनोहर पर्रीकर
एक बरें हें दिल्लें आसलें आनी त्या परिस्थितीन केन्ना केन्नाय बाईक सुद्दां चुकलें ना काही जाणांक घेवन सरकार करपाक कारण सरकार करप आनी वचत आपल्या हातीन धरप हें म्हत्वाचें आसता आनी त्या प्राप्त परिस्थितीन ताणीय बी तशें केल्लें आसा आमकांय काही वेळाचेर तशें करचें पडटा तें आमी केलांय बी आनी म्हणून पूर्णपणे भारतीय जनता पार्टी वायट ना हें लोकांक खबर आसा आनी काही अपवाद जर सोडले जाल्यार भारतीय जनता पार्टी पूर्ण भोवमतान हांगा गोंयांत सरकार येतलें आनी डबल इंजिन म्हणजे आयज सुद्दां लोकांक कळ्ळें की हांच्या हातान दिल्लें म्हणजे TMCन कितें केलां वेस्ट बेंगलांत तें आयज कळ्ळें अपीजमेंट करून आयज सगळे पूर्ण स्टेटीची वाट लायली आनी ताजे परिणाम आतां भोगतात आनी हें सगळें चालू आसा म्हणून बरें जर सामकें जर करपाक जाय राज्य जाल्यार भारतीय जनता पार्टी शिवाय पर्याय ना ओके थँक्यू आज एका विशया खातीर आमी आमचे माननीय अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टीचे दामोदर हांगा मेळपाक आयिल्ले एक विशय कशें आमकां की पॉलिटिकल रिजर्वेशन ST खातीर पॉलिटिकल रिजर्वेशन हो विशय आसा न्ही एक लॉंग पेंडींग विशय आशिल्लो आनी त्या विशया संदर्भांत जर विचार केलो जायत न्ही की गोवा सरकारान मान्यता दिवन राज्यसभेक लोकसभेक मान्यता दिवन ह्या विशया संदर्भांत राष्ट्रपतीन एसेंट दिवन सादारणशे एक 4 म्हयने जाले आनी लॉ डिपार्टमेंटान वेट केलें ताका एक सादें सुटसूटीत म्हणटा कशें एक नोटिफिकेशन इश्यू करपाचो विशय आसा आनी त्यामुळे एक फाटल्या अनेक दिसां भितर आमी एक विशय चालू आशिल्लो तो म्हणटकीर की ह्या विशया संदर्भांत आमचे गृहमंत्री अमित शहाजी मेळप आनी त्या विशया संदर्भांत ते डायरेक्शन दी अशें सांगप आनी त्यामुळेच आमचे माननीय ते पार्टीच्या दृश्टिकोनाचेर विचार केलो जायत न्ही सगळ्या हायस्ट ऑथॉरिटी म्हणजे आमचे पार्टीचे अध्यक्ष दामू नायक तशेंच आज आमी माननीय मुख्यमंत्र्याक म्हटले म्हणजे सरकार ह्या दृश्टिकोनांतल्यान सगळ्यात हायस्ट ऑथॉरिटी म्हणटा ती आमचे सरकारचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी त्यामुळे हो विशय आमचो म्हणजे कांय विशय आमकांय लागून तो पेंडींग उरतालो कारण थोडोसो म्हणजे एक फाटल्या दिसांक 2 तारखेक अपॉयंटमेंट फिक्स जाता अशें विशय आशिल्लो आनी त्यामुळे की फुडल्या ताबडतोब ती एक अपॉयंटमेंट फिक्स जावची आनी जेणे करून तो विशय जे अमित शहाजीक मेळचे आनी ताका एक डायरेक्शन दिवचें एक रिक्वेस्ट करपा खातीर आमी मुद्दम आज सगळे आमचे 4 आमदार म्हणजे माननीय आमचे सभापती गणेश बाबू तशेंच आमचे आमदार गोविंद गावडे तशेंच आदले मंत्री प्रकाश भैय आमचे हातूंत आदले आमदार आमचे वासू मेंगांवकर आमी ह्या कम्युनिटीचे जे टॉप लिडर जे आसा आमी ह्या विशया संदर्भांत किंवा कम्युनिटीच्या हिता खातीर म्हणजे पार्टीच्या हिता खातीर आनी राज्याच्या विकासा खातीर जे आसा न्ही आमी एकसंग आसा हें आमी आमचे मान्य अध्यक्ष हांकां सांगप आनी आमचे विशय जो अनेक वर्सां जो भुमिपुत्र आसा की फाटल्यान उरले आसा की गोंयच्या एकंदर विकासाच्या प्रक्रियेक मेन स्ट्रिमीक आयले ना ताका मेन स्ट्रिमीक हाडप आनी ह्याच जे आमचे जे अनेक विशय आमी आतां पर्यंत भारतीय जनता पार्टीन सोपयले होय विशय तांणी सोपोवचो ह्या दृश्टीन तांकां आमी रिक्वेस्ट करपाक मुद्दम आयिल्ले ते रिजर्व सीट दिता म्हणटाले ते खंय पावला तुमचे पळय रिजर्व सिटाचो विशय आसा न्ही तो आमचो विशय न्ही तो एज पर कॉन्स्टिट्यूशन किंवा एज पर इलेक्शन कमिशनानुसार ज्या मतदारसंघात जी हायेस्ट पर्संटेज आसा नंबर 1 नंबर 2 नंबर 3 नंबर 4 म्हणजे पर्संटेज प्रमाणे 4 येता जाल्यार ते खंयचे जातले त्या पॅरामिटरानुसार येतले पण ह्या फावटी जातले जातलें 100% जातलें म्हणून जावपा खातीरच आमचो प्रयत्न आसा न्ही